वास्को मतदारसंघाचे आमदार कृष्णा साळकर यांनी नॉन परिसरात आणखीन एका महत्त्वाच्या सीवेज पायाभूत प्रकल्पाचा शुभारंभ केला। या प्रकल्पामुळे भूमिगत सीवेज जोडणी अधिक मजबूत होऊन स्थानिकांच्या स्वच्छता सुविधांमध्ये लक्षणीय सुधारणा होणार असल्याचा विश्वास त्यांनी व्यक्त केला। त्याला आयज आमकां आमचो राजी लाडको MLA जी सांगता तशी कामां करून दिता। तेजे कडेन केन्ना फांतोडेर रातची 2:30-3 सुद्दां ताका कॉल केलो जाल्यार तो फोन उखलता आनी कसलीय कामां आसल्यार तो रात पळयना दीस पळयना तो करून दिता। तशेंच ताणें वास्को खातीर बरे बरे प्रोजेक्ट काडलेले आसा। अशें पयलीं केन्नाच कोणें हाडूंक नासलें। तेन्ना हांव राजीक आमच्या आमदाराक बी देव बरें करूं म्हणटा। आनी तशेंच हांव कावन्सिलरूय भरपूर येवन गेलें। कावन्सिलरान सुद्दां अशें केन्नाच करूंक नासलें। त्या खातीर हांव परत सांगता, फकत दाजी बाबा कडेन वचपाचें, रोखडें जायना पूण जाता 100% हे जाता हे शुअर। दाजी सर आसा न्ही, तेंच्यांनी आमच्या वाड्यार खूब डेव्हलपमेंट केल्लो आसा। पयलीं हो वाडो डल आसलो आनी लायटी घातल्यो आनी इतकी रातचे बी इतकी चकचकीत दिसता आमच्या वाड्यार। म्हाका दाजीक खूब थँक्यू म्हणपाचें आसा। इवन ट्रान्सफॉर्मर घातलो, त्याची खूब गरज आसली आनी सिवरेज आसा पळय ती चेंज केल्या नंतर खूब हांगा फायदो जातलो, कारण उदक सगळें ओवरफ्लो जातालें, आमकां सगळ्या घाणींतल्यान वचचें पडटालें। आनी कितेंय जर दाजीक सांगलें न्ही केन्नाच ना म्हणिना। इवन शमीक आमी इतली आमची घरची कशी तेजे कडेन उलोवन तेजे कडल्यान आमी कामां करून घेता, म्हणजे ते आमकां केन्नाच ना म्हणिना। सगळ्यां कडेन बरें उलोवन करून दाजी सगळ्यांची कामां करता। थँक्यू दाजी सराक खूब थँक्यू। आयज आमचे